पळयता म्हाज्या फाटल्यान नवदुर्गेचे आयज उत्सव म्हणजे जात्रा उत्सव चालू आसा आयज उपार आनी आयज सगळे कामां केल्ले लोक सकाळचे आयज रातचे दर्शनाक येता। तुमी पळयता म्हाज्या फाटल्यान लायन आसा, देवतेक मोठ्या आनंदान सजयल्ली आसा। नवदुर्गे पाव मडकयकान पाव म्हटल्यार प्रत्येक उतराक प्रत्येक क्षणाक प्रत्येकाक पावता ती नवदुर्गा आई मडकयची। हिजो उत्सव म्हटल्यार जात्रा मोठो उत्सव आनी अख्ख्या गोंयभर ह्या उत्सवाक मान्यता आसा। प्रत्येक जाण उपास धरता। सगळ्यान चड व्हडलो उपार म्हणजे उपास धरपी मनीस म्हणजे ते गोंयकार ह्या नवदुर्गेचे धरता। आनी फाल्यां रथ आसतलो, सकाळीं 5:30 रथ आसा। तो सकयल बँकेच्या फुडल्यांतल्यान आमी नाचत गाजत नवदुर्गेच्या देवळाक एक रावंड मारता म्हणजे प्रदक्षिणा घालता आनी तेज्या नंतर तो पारंपय वता तळये खोलान आनी तेज्या नंतर परत वडाळकाराच्या तरंगान येतलो वडाळे आनी मागीर तो 4 परत सांजे नाचयता। सांजे नाचून परत तो देवतेच्या देवळाक प्रदक्षिणा घालता आनी मागीर सांगता जाता आनी मागीर रातच्यो आरती जावन देवूळ बंद जाता। तुमी पळयतात देवतेक जाल्यार तिचे न्हेसवणें सुद्दां पयलींचे ते स्थायीक लोक आसलेले त्या स्थायीक लोकांचे तेजे न्हेसणां म्हणजे देठली म्हणटाले पयलीं तशी तिका न्हेसयता। म्हणजे जी शेतान लोक काम करता, शेतान ज्यो महिला वर्ग काम करता आनी ती पयलींचे न्हेसताली त्या प्रमाणे तिका न्हेसयल्ली आसा। आनी जात्रा म्हणजे कशें, जात्रा म्हणजे त्या वेळार लोकां कडेन अश्यो गाडयो घोडे नासले जाल्यार खंय वचपाक मार्केट नासलें आनी ह्या वेळार आसा पळय ह्या वेळार पीक पिकावळ जाता म्हणजे शेत जाता, बाकीची भाजी जाता आनी बाकीचे खुबश्यो गोश्टी अशें जाता ती ह्या सिजनाक जाता। आनी त्या टायमार लोकां कडेन गाडयो नासले आनी मार्केट नासले, तेच बरोबर नुस्तें पिकता। ह्या गांवांत कशें आहा मानश्यो आसा थंयसर प्रत्येक कडेन नुस्तें पिकता। त्या काळान मार्केट नासलेल्या कारणान एक मार्केट म्हणजे एक प्रत्येकाचें देवप घेवप त्या काळान जातालें आनी त्या खातीर हो उत्सव मनयताले म्हणजे देवतेचो उत्सव। देवतेन आपल्याक पीक पिकावळ दिल्या, बाकीचें सगळें सामान दिलें आनी देवती आमकां आनंदान दवरता। त्या खातीर हो जात्रे उत्सव त्या मनयताले आनी तेज्या नंतर हो रथ बाकीचे आमी पालखी ह्यो सगळ्यो गोश्टी घडत येयल्यो। ह्यो घडत आलेल्यो त्यो देवतेन घडून आयल्या। ह्यो आमी फक्त भावीक भक्तगणां आसा एक नशिबान हांगसर पावल्या सेवा करपाक आनी मोठ्या उमेदीन आमी सेवा करता। आयज काल आमी पळयता ल्हानांतल्यान व्हडले जाले आमी, पूण जे गांवकार येना समज खंयचो समाज म्हणा खंयचो गांवचे लोक येना जाल्यार प्रत्येक उत्सव उरता। आयज गावडो समाज म्हणा, खारवी समाज म्हणा, बाकीचो खंयचोय समाज म्हणा, जो स्थायीक समाज आहा त्या समाजाचे मनीस येना जाल्यारूच उत्सव उरता। प्रत्येक उत्सवाक वांटून घातलेले आसा आनी प्रत्येक उत्सव जे मनीस येना गांवचे मनीस येना जाल्यार ते उत्सव जायना हें लक्षान घ्या। अख्खायिका अशी आसा एकदां रथ सुद्दां जो गांवचो मनीस आहा तो करता घराणे घालता तो येवना जाल्यार तो रथ उखला नासलो म्हणजे तेणे नंतर येयल्या नंतर तेणें घराणे घातले आनी मागीर तो रथ उखल्ला अशी अख्खायिका आसा। तो एक जल्मी आसा गांवचो म्हणजे आतां पयलींची परंपरा कशी न्ही ती तेणी शेस मारले म्हणजे गावड्यांचोच तो तेणी शेस मारले शिवाय रथ उबारना अजून सुद्दां तशीच परंपरा चल्लेली आसा ती। तो मेन तरी सकाळी उठून नमी प्रत्येक नमी ताणें आपलो नाल्ल पयलीं दवरप, कितें आसा तें देवीक नाल्ल दवरलो जालें फुडलें कार्य स्टार्ट। जात्रेचें मेन म्हळ्यार कितें तेणी जो पर्यंत रथाचेर शेस मारिना तो पर्यंत रथ उबारना आनी घराणें जायना, ही मेन आमचें। आनी घराणें म्हणजे आमचें अशें आसता हें आख्खे मडकय गांवाचें आसता। ती दोन आमची मेन घराणें, एक जात्रेचें आनी एक नवरात्राचें। रथ उबारचे पयलीं तेणी शेस मारली घराणें स्टार्ट जालें। हांगा मकरान बसले आरती जाल्यो घराणें स्टार्ट आनी घराणें म्हणजे अशें तूं तें आयकता तुका एक वेळ अशें म्हणजे एक मन तुजी दैवी शक्ती कशी एक म्हणजे तूं केन्नाच तें आयकना आनी तें फर्स्ट टायम तूं म्हणजे इतलें सरप्रायज की हां इतले घराणें सामके कठोर आसता म्हणजे तुका एक वेळ मनीस दोळ्यांतल्यान सुद्दां दुकां पडटा त्या घराण्यांतल्यान म्हणजे मनीस ऑटोमॅटीक मनशाच्या आंगान एक शक्ती निर्माण जाता। हांव नकळो ती कशी येता आमी सुद्दां आमचो जेन्ना रथ 8-9 फेरे मारता हांगा फाल्यां सांजचे जाल्यार जेन्ना रथ लास्ट फेरो मारून भितर येवपा तेन्ना अशी शक्ती लोकांच्या मनान प्रत्येक बायलेच्या दादल्याच्यान अशें एक एकदां दोळ्यांतल्यान दुख सुद्दां पडटा आनी मनीस ऑटोमॅटीक तूं हालपा लागता। म्हणजे नवदुर्गेचे उत्सव आसा ते नवदुर्गेचे आसता। नवदुर्गेचे गामरथ वाडा म्हणजे समाज आनी त्या बरोबर 7 वाड्याकार हे रथ वार्षिक नाचयता। प्रत्येक वाड्याकारांक प्रत्येक वर्सा रथ आसता। समज 7 वाडे आतां 7 वर्सां वांटून घातलेले प्रत्येक वर्सा एक वाड्याकार तो रथ नाचयता। मोठ्या आनंदान उत्साहान रथ नाचयता आनी सांगताय मोठ्या उत्साहान जाता।